धर्मापूर महामार्ग कुशीक अचकीत सुक्या तणाक उजो लागलो। ह्या घडणुकेन येरादारी करप्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडलो। जाल्यार उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धाव घेत उजो आटापांत हाडलो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। ह्या दिसांनी उजो लागपाच्यो ज्यो घडणूक आसात त्यो खूब जायत आसात आनी एवरी डे उजो लागता आनी हो उजो लागता हो गरमेचेर लागता। खंय तरी चडसो उजो जो आसा हो ग्रासा लागल्या उरता आनी ह्या ग्रासा उजो लागतरी हांगा खुबशे त्रास जे आसात हे लोकांक जातात। खुबशे घडणूक अशी करून घडले कडेन आसा। आज ह्यो नॅशनल हायवे 66 जी आसा धर्मापूर हांगा उजो लागले कडेन आसा ग्रासाक आनी हे हायवे कशी लागले कारणान ज्यो गाडयो ज्यो ह्यावटेन वयतात तांकां ड्रायव्हरांक इतले त्रास जाला की मुखार गाडी येता ती सुद्दां कळना, कित्याक हो जो धुंवर आसा हो सगलो वाऱ्याचेर रस्ते येता रस्त्यार आनीक ड्रायव्हर जे आसा गाडी चलयता तांकां खुबशे जाणां त्रास जाता, बायकवाल्या त्रास जाता। आनीक आज तूं सांगपा म्हणलें जाल्यार आज जे मडगांवची फायर ब्रिगेड आसा ही येवन सद्या उजो पालयता। हांगा उजो लागपाचो हो प्रयत्न चालूच आसा। आतां हो कसो लागता म्हूण तो कळना। आतां ही गरमी जाता ह्या गरमेचेर लागता काय कितें म्हूण कळना। आज रस्त्या कुशीक लागले कडेन आसा। फाल्यां येदा कदाचित जर कितें जर एक्सिडेंट आनी बायचान्स कितें वायट जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल म्हणून आमी मागता की पयलीं हें निवळ करपाक जाय। हांगा PWD रस्त्या कुशीचें आसा तें निवळ करपाक, हें निवळ करून जालें तर अशें जाता। म्हणून आमी मागतात की लोकांक कितें कॅज्युअलिटी जावचे पयलीं हे जे आसा हे निवळ करचें आनी हितूंत लोकांक रिलीफ दिवचें म्हणून मागतात। 12:35 आमी गाडी मडगांव फायर स्टेशनार टर्न आवट केली। बेगीचे बेगी आमी तो स्पॉटार पावले आनी पयले हिंगा उदक पेट्टालो आनी सगलो जो जो स्मोक आहा तो रस्त्यार वयतालो आनी लोकांक त्रास जाताले। ड्युटी क्रूआन बेगीचे बेग फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी तो उजो कंट्रोलान हाडलो आसा आनी फुडें इल्ले ते पालोवपाक ट्राय केले। वो ग्रासा लागला न्हू? हय, ड्राय ग्रास सगळे सुकले तोंड आनी बेश्टे कापडे जे ताका लागलो तो। पण सद्या कंट्रोला आसा। कंट्रोल आमगे ड्युटी क्रूआन बरें काम करून सद्या ते कंट्रोलान हाडला आनी आमी फुडें ते पालयता। आनीक आसा न्हू पेट्रोल? गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।